लेक्सा LEKSA हे अशें म्हळ्यार कितें? अशें आसता ही कंपनी लेक्सा म्हणलें नांव जालें रे की म्हज्या नांवा फाटल्यान जावं दी ऑर म्हज्या कुटुंबाच्या नांवा फाटल्यान जावं दी म्हज्या जाग्याच्या नांवा फाटल्यान जावं दी तें म्हाका करूंक नाका आसलें. आमी आमच्या कंपनींत सदां जापनीज प्रोडक्शन सिस्टम आनी जापनीज वर्किंग कल्चर आमी अडॉप्ट केला. अशें आसता खरी एक लायट हांगा मॅन्युफॅक्चर जावनचे 7 मिनटाक एक लायट रेडी जाता. ताचे 7 मिनटाचें काम जालें नंतर ते प्रॉडक्ट नेक्स्ट स्टेजाक येता, नेक्स्ट स्टेजाक येता, नेक्स्ट स्टेजाक येता. सो कंप्लीट जाताना एक लायट रेडी जावन आसता. सो केदाळांनी तेंचं काम रिपिटेड करता आसतना एक क्वॉलिटी आनी कन्सिस्टन्सी आनी प्रोडक्टिविटी हे तिनी आमकां एचीव करूंक जाता. आमी लागीं 8 वर्सान 800 प्रोजेक्ट्स केल्यात ऑल ओव्हर इंडियान मात न्ही लागीं 20 देशांनी आमी आमचे प्रोजेक्ट्स केल्यात. कॅनडा, केन्या, तंजानिया, इवन बांगलादेश, श्रीलंका सुमार प्रोजेक्ट्स आमी अशे केल्या. हांवें ही कंपनी स्टार्ट केल्या दिसा गंमतीचे विशय काल म्हणल्यार कंपनी स्टार्ट केल्या दिसा म्हज्या बँकांत आसलें बॅलन्स 257 रुपये. केली काणी आज आईचें बॅलन्स सांगनाका तूं पूण आमकां पळयतना कळटा. वीक्षकनो आमी आमच्या सुत्तूर ह्या आमच्या भोंवतणी आमी पळयता सबार बांदपां आनी सबार संगती बिल्डिंगां जावं दी, ब्रिज जावं दी, या मॉन्युमेंट्स जावं दी, टेंपल जावं दी, वर्शीप प्लेसीस म्हण सांगल्यार इगोर्ज जावं दी, हें सक्कड आमकां पळोवंक मेळटा. हें दिसाक सुर्याच्या उजवाडाक आमकां इतलें बरें दिसता पूण रात जाताना हाची सोबाय आणकी दोडती जाता. कशें? हाका एक लायटींग वेवस्था केल्यार. आज ही सक्कड बांदपां कशीं त्या लायटिंगांनी उजवाडाचे आनी लोकांक तें पळोवंक मेळाचें आमी आसा लेक्सा लायट्स हाचो मालक CEO आनी मॅनेजिंग डायरेक्टर रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा. तुका व्यार आनी वहिवाट कार्यक्रमाक स्वागत. थँक्यू सो मच. पयलें तुवें ही लेक्सा लायट्स म्हणलो संस्थो केदाळा सुरू केलोय आनी हाच्या फाटली काणी कितें? ओके. लेक्सा लायटिंग कंपनी हांवें सुरू केल्ली सुमार 8 वर्सां पयलें. या पुढच्या मार्चाक 8 वर्सां कंप्लीट जालीं. सो 8 वर्सां पयलें हांव कॅनरा लायटिंग म्हणल्या एका संस्थेंत काम करनासलो. ताच्या पयलीं हांव टॉयोटांत आसलो आनी कॅनरा लायटिंगाच्या कंपनींत काम केल्ल्या उपरांत हांवें काम सोडिचें पडलें. ताच्या उपरांत 3 म्हयने कालें करचें कितें करचें म्हणून चिंतत आसतना व्हडल्या कंपनीचे ऑफर्स म्हाका आयले. दुबयतावन, बेलगांव वतावन, इवन इंडियन ऑटोमोबायल कंपनींत मस्त ऑफर्स आयले. पूण म्हाका सुमार जाणांनी सांगलें की तुजें तें एक छाती आसा, ती छाती तुवें गळसिची जाल्यार तुवें दुजेंच कालें केल्यार तूं मुखार पावताय म्हूण सांगून. आनी हांवें हाच्या विशयांत चिंतत आसतना हांव पयल्यान प्लॅनिंगांत एकदम स्ट्रॉंग आशिल्ले वरवीं हांवें ही कंपनी स्टार्ट करचें चिंतलें. म्हज्यात मतेन चिंतून ताका जाय जाल्लें मस्त प्लॅनिंग म्हणून सांगल्यार एक 60 पेजेसचे सिनॉप्सीस हांवें बरोवंक सुरू केलें दीस रात म्हणले. तशें कंपनींत वावर करनासलेल्या म्हाका एक संस्थो स्टार्ट करचो जाल्यार कसो कित्याक म्हणून सांगल्यार म्हज्या लागीं ताका जाय जाल्ले भरपूर पयशे नात आनी गॉडफादर कोणी ना आनी सांबाळान मेळ्ळे थोडे पयशे कश्टान केल्लें एक घर आसलें बेंगळुरांत. तें सोडल्यार प्रॉडक्ट ना, ब्रँड ना, गॉडफादर ना, प्रॉपर्टी ना, मागीर प्रॉडक्ट्स नात. अशें आसता आसतना मस्त गोंदळ म्हज्या मतींत आसलो की कशें करचें जाल्यार कशें करचें. बट म्हजें प्लॅनिंग आनी म्हजी ती छाती आनी म्हजी ती जाणवाय आनी म्हजें स्ट्रॉंग एस्पेक्ट काल म्हळ्यार टीम वर्क. हांव एक 4 जाणां सांगता बऱ्यान काम करच्यांत म्हाका ती एक छाती आसा. तशें हांवें प्लॅनिंग केलें आनी लेक्सा म्हणलो संस्थो फकत 2 जाणांक सांगता काणयोन म्हज्या एक बरो समान पत्याच्या 2 जाणांक सांगता काणयोन हांव संस्था स्टार्ट केलो. आनी
स्टार्ट केल्ल्या म्हाका पयलेंच्या एका म्हयन्यान जाता तें डॉक्युमेंटेशन तें पुरा केल्ल्या उपरांत स्लोली म्हाका मार्केटींत मस्त साळवळ आशिल्ले वरवीं म्हाका मार्केटींत मस्त सपोर्ट मेळ्ळो आनी अशें सुरवेर आमी इल्लें ट्रेडींग टायप केलें ताचे उपरांत स्लोली म्हणजे इमॅजिनेशन आशिल्लें की चिंतप आशिल्लें की मेक इन इंडिया आनी मेड इन इंडिया करीचें म्हूण सांगून कंप्लीट एक लायटींग हाय एंड लायटींग मेड इन इंडिया करीचें म्हूण सांगून तशें आयच्या दिसा 8 वर्सां उपरांत तुमी पळयता जाल्यार लेक्सा म्हणलो संस्थो हांवें खालें तें सपोन देखल्लें ताचे वरवीं 4 मिनटां मुखार तासा सोडल्या ताच्या वरवीं फाटीना. शाबासकी तुका. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. 8 वर्सां पयलें तुवें हो संस्था सुरू केली आनी तेंय कांय पयशे गॉडफादर पावर सपोर्ट खंयचेय नासलेल्या वेळार तुवें सुरू करून आज तुवें इतल्या हाका ह्या पावंड्याक तूं पावलाय. लोकस ऑफकोर्स टीम वर्क तुवें म्हणलें व्हेरी इम्पॉर्टंट. जावन दी ते लेक्सा LEKSA हें अशें म्हळ्यार कितें? हांव जापनीज सांगाता लागीं 11 वर्सां वावर केला. एकामेका बऱ्या साळावळेन 11 वर्सां काम केलां. तशें हांव तांचे तावन मस्त जिवनान शिकलां. तें शिकल्लें तें शिकप काल आसा ती जोडली ती जाणवाय आसा ती हांवें ह्या कंपनीन मस्त वापरली. अशें आसता ही कंपनी लेक्सा म्हणलें नांव जाल्यार ती म्हज्या नांवा फाटल्यान जावं दी ऑर म्हज्या कुटुंबाच्या नांवा फाटल्यान जावं दी म्हज्या जाग्याच्या नांवा फाटल्यान जावं दी तें म्हाका करूंक नाका आसलें. कित्याक म्हणून सांगल्यार हांव ह्या संवसारांत नासल्यार हो संस्था म्हज्या वरवीं मुखार वचत. आज न्ही 50 वर्सां 100 वर्सां उपरांत जाल्यार कॉर्पोरेट हय तें कल्चर हाडून तें त्या प्रमाणेंच वाडयचें म्हणून सांगून म्हाका आशा आशिल्ली. त्या देखून हांवें लेक्सा म्हणलो नांव दिलो. हे LEKSA हाचें फूल फॉर्म कालें म्हणून सांगल्यार लायटींग एक्सलन्स. म्हळ्यार आयच्या दिसा आमी मर्सिडीज बेन्झ BMW गाडयो पळयता हाय एंड गाडयो. तशें लायटींग एक्सलन्स म्हळ्यार लायट करचें तशें हाय एंड नॉलेज हाय एंड लायट करचें तशें हाय एंड नॉलेज आमचें थंय आसा. सो लायटींग एक्सलन्स लायट करचें भरपूर नॉलेज आमच्या लागीं ती आसा. सो ह्या नॉलेजीक आनी बिझनसाक संबंद जाल्लें जावन आसा. नॉलेज शेअर्ड एडक्वेटली ही नॉलेज मार्केटीन ना. सो तशें आसतना ही नॉलेज आमी दुसऱ्यांक पुरा दिल्यार संवसाराक दिल्यार एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनाक दिल्यार तांकां ह्याच्या विशयान समजता बरी जाणवाय मेळटा. सो एका बंदान बिझनेस एका बंदान सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी हो दोनूय सांगाता घालून लेक्सा म्हणलो संस्थान स्टार्ट केलो LEKSA. वीक्षकांनो लेक्सा इतल्या बऱ्या भशेन ऑनेस्ट रोनाल्डान एक्सप्लेन केलें. हाच्या फाटल्यान एक कॉर्पोरेट सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटीची जबाबदारी ताणें काण गेल्या. देखून LE सोडल्यार KSA तें नॉलेज शेअरिंग तूं कितें म्हणटाय तें खंडीत आमकां गरज आसा. आतां तूं नॉलेज शेअरिंग म्हूण सांगतना एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशनाक तूं जर तर एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स तुका आपयतीत जाल्यार तुज्या ह्या नॉलेज शेअरिंगांत 8 वर्सांनी तुवें इतलें जोडलाय आतांच्या पयलीं तुका इतली माहेत आसा ती तांणी आपयली तर जाल्यार तूं दिताय गी? खंडीत जावन हांव ऑलरेडी येदोळूच तें काम करतेत आसा. फॉर एग्जाम्पल हांगा तावन ओरिस्सा भुवनेश्वर तितले पयस इवन सेंट झेवियराक वचून आमी हाफ डे सेशन या स्पेशलायज लायटींग म्हळ्यार मास मिडिया स्टुडंट्स असतात, स्टुडिओ विशयान शिकचे असतात, कम्युनिकेशन विशयान शिकचे असतात, आर्किटेक्चरल लायटींग विशयान शिकचे असतात, आर्किटेक्चरल करचे विशयान शिकचे असतात. त्या पुरा भुरग्यांक हाचे विशयान चुरी जाणूं येना. सो आमी हांगा लायट करचे कशें म्हणजे एकदम हाय एंडाचे लायट करता. त्या वरवीं हे नॉलेज तांकां मेळ्ळे तक्षण तांकां जिवनान मुखार वचूंक अशेंय आसा गी म्हूण सांगून आमी भायल्या गांवांनी लायक तुमी दुबय आसलेल्या थंय तुमी बुर्ज खलिफा तें पुरा पळयता. तें पुरा आमी इंडिया आसलेल्या एका कंपनींत करूंक साध्य आसा गी जाता गी. सो आयच्या दिसा हांव कॉन्फिडंटान सांगता गी बुर्ज खलिफा न्ही ताचे व्हडलें लायटींग जाल्यार रेक्सा लायटींग आमची इंडियाची कंपनी तसली कामां करूंक अबुधाबीचें आसा. खंडीत आसा तुमच्या आसा बिलकुल आसा. ते लेझर लायट्स आनी लेझर लायट सिंक्रोनायझिंग शो करचें कंट्रोल्स ते पुरा आमी आयच्या दिसा इंडियान हाय एंड लायटिंगान आमी करतात. भारी खुशी जाली जावन ही शाती तुमचे कडेन आसा म्हणून आयकून भारी भोव संतोश जालो म्हाका. आनी तांतूय एक कॅच पॉयंट केलें म्हणून सांगल्यार ही पुरा शाती हांवें आमच्या कोडयाळकारांक सांगाता घालून मँगलोरियन्सांक सांगाता घालून इम्पॉर्टंट आमच्या तरणाट्यांक सांगाता घालून हांवें आसा केलो. आतां तुवें सांगलें 2 जाणांनी सुरू केल्ली तुमी ही हो संस्था. आज कितले जण हांगा काम करतात आनी हे काम करतले खंयच्या परिसरांतले आनी कल तांच्या कडेन जाणवाय आसली या आतां जाणवाय ते जोडल्यात कितल्या वर्सां जावन आसात. लंब सावले म्हजें
कित्याक म्हळ्यार हांव एक वस्त दितें आतां एम्प्लॉयमेंटाक आनी रुरल एम्प्लॉयमेंटाक वय ह्या दिशेन तुमचे अनुभव. हांवें सांगले प्रमाणे दोगा जाणां चेडवांक म्हजे सांगता लेफ्ट हँड रायट हँड म्हणटा तांकां हांव वय तांकां खाण गेलें फस्ट. हां. ताचे उपरांत म्हजे लागीं इन्वेस्ट करूंक जाय पडटे पयशे नासले. ओके सो सेकंड ऑप्शन काय आसलें म्हळ्यार म्हाका इन्वेस्टमेंट इल्लें जाय आसलें. ओके तशें म्हाका एक 10 जण इन्वेस्ट करून मुखार आयले. ओके पूण हांवें लायक मायंडेड आशिल्ल्या तरणाट्यांक एक 13 जाणांक हां. 2 जण कलकत्ता तावन आनी एकलो बॉम्बे तावन ओके पार्टनर सिलेक्ट केले. ओके दे आर द स्लीपिंग पार्टनर्स. सो कंपनी लेक्सा लायटिंग आसलें म्हणजे ते म्हजे बेबीचे आहेत. ओके सो हांवें तांचे तावन फायनान्शियल सपोर्ट काण घेवन म्हजें आसलें काल आसलें तें पुरा इकून हांवें ही कंपनी स्टार्ट केल्ल्या दिसा गंमतीचे विशय काय म्हणल्यार कंपनी स्टार्ट केल्ल्या दिसा म्हज्या बँकांत आसलें बॅलन्स 257 रुपये. अन्नी तेंच हांवें स्टार्ट केल्ली 257 बॅलन्स आसली. आयचे बॅलन्स सांगना तूं पूण आमकां पळयतना कळटा. ओके वय तेंच हांवें स्टार्ट केल्ली आयच्या दिसा. तशें म्हजी आशात आसली की एका हळ्ळेंत हांवें कंपनी स्टार्ट करचें. बरें बरें हळ्ळेंत स्टार्ट करून आमच्या तरणाट्यांक आयच्या दिसा इंडिया तावन आमचे तरणाटे भायल्या गांवांक आनी पळयतात आनी आपली शाती भायल्या गांवांत खंय खंय वचून वय दाखयतात. वय आनी हांगा स्लोली हे एल्डरली होम्स स्टार्ट जातात. वय कित्याक म्हणल्यार म्हातारे हांव पळोवंक काणूक आमचे तरणाट्यांक गांवांत ना. तशें आसतना म्हजे तावन एक ल्हानशें आळिला सेवे वय जाता म्हूण सांगून चिंतून या. हांवें लेक्सा लायटिंगाक मुडबिद्री कंपनी स्टार्ट करून लगी 340 जाणांक आयच्या दिसा रिक्रुटमेंट दिला. ओके आनी हातूंत आमच्या संस्थेन हांगा कोडयाळच्या फॅक्टरीन काम करचे चेडे पुरा एक 20-25 किलोमिटर सरावंडिंगाचे चेडे. हांवें झारखंड ओरिस्सा थंय तावन चेड्यांक हांगा काम दिवन आमच्याच सुत्तुरांतल्या चेड्यांक काम दिवन तरणाट्यांक काम दिवन तांच्या जिवनाक एक वाट दाखोवन तांणी हांगा काम करून सांजे तांच्या घरा वचून तांच्या फॅमिलीक तांच्या फॅमिली म्हळ्यार आवय बाबाय पळोवन काडून तांचो कांयलो जागो आसलो तो इलो यूज करून आसल्यार आमचे तरणाटे हांगा तुरतात म्हणली एक आशा दवरून हांवें हें काम दिलां. आतां तुमी हे लेक्सा लायट्स सुरू करून आज मशेर आमच्या भारतांत आनी भारता भायर कितले तुमी हे दोन प्रोजेक्ट्स केल्यात आनी तातूंत तुमकां म्हळ्यार तुमकां सकडी म्हळ्यार काय म्हणटात सॅटिस्फॅक्शन जाल्लेत तातूंत प्रॉमिनंट खंयचे? हय आमी लागीं 8 वर्सान 800 प्रोजेक्ट केल्यात. 800 प्रोजेक्ट 800 प्रोजेक्ट केल्यात. सरासरी 100 प्रोजेक्ट मेळ्ळे वर्साक. ओके ओके तितले प्रोजेक्ट्स आमी केल्यात. ऑल ओव्हर धाकटे व्हडले म्हणून तितले प्रोजेक्ट केल्यात. ओके आनी तूं मोतीक खुशी दिवचे प्रोजेक्ट खंयचे की म्हणून सांगल्यार एक आमचे विधानसौधा रायट बेंगलोरचे विधानसौधा आनी बेळगांवचे सुवर्णसौधा. ताचे उपरांत राष्ट्रपती भवन ऑडिटोरियम तें केलां आमी. आनी आमचे कुंभमेळांक केल्ले 4 द्वारा. मागीर अयोध्येचे राम मंदिर टेम्पलाच्या वताक आसचें रेल्वे स्टेशन. ओके तशेंच इंडियाचे बिगेस्ट पर्तगाळी टेम्पल म्हण आसा तें. ओके तसली रिप्युटेड प्रोजेक्ट्स केल्यांत. इतलें मात्र न्हय सुमार जाणांक गोत्तनातले विशय इंडियान तसचे सादारण 70% टेलिव्हिजन चॅनलां टायम्स नाव NDTV झी TV दूरदर्शन असली चॅनलां सादारण 300 वरनी वयर चॅनलां केल्यांत. आनी इंडियान तसचे बऱ्यांतली बरी ऑडिटोरियम्स लागीं 140+ ऑडिटोरियम्स आमी केल्यांत. तातूंत जावन दी क्रायस्ट युनिवर्सिटीचे जावन दी सेंट झेवियराचे जावन दी और मस्त व्हडले व्हडले युनिवर्सिटीचे गव्हर्मेंटाचे. मागीर तें सोडून आमचे MIT NITK आनी IIT तांची ऑडिटोरियम्स ती पुरा केल्या. सरासर आमी म्हयन्याक 4 ऑडिटोरियम प्रमाणे करतेच आसा. ही पुरा हाय एंड लायक 2000 सीटर 3000 सीटर तसली ऑडिटोरियम आमी करतेच आसा. आनी आजच्या सांगाता उरलें खंयचेय स्पेशलायज लायटिंग खंय तकली करचें काम आसा तें टोटल टर्नकी प्रोजेक्ट आमी काण घेवन ऑल ओव्हर इंडियान मात न्हय लागीं 20 देशांनी आमी आमचे प्रोजेक्ट्स केल्यात. कॅनडा केन्या तंजानिया बांगलादेश श्रीलंका सुमार प्रोजेक्ट्स आमी अशे केल्यात. वीक्षकांनो आमी आतां लेक्सा लायटाच्या रिसर्च सेंटर लॅबांत आमी आसा. हाचे विशयांत मिस्टर रोनाल्ड एक संपूर्ण एक माहिती दिवेत की? हय
आम्ही हाय एंड लाईट्स करत असताना लाईट करचे मात्र नाही ते केल्ले उपरांत ताचे टेस्टिंग कंप्लीट टेस्टिंग फेसिलिटी आमच्या सांगात असल्यार आमच्या लागीं असल्यार आमकां ताचेर आनीकी चड रिसर्च करूंक आनी मार्केटीक जाय जाल्यार बऱ्या क्वॉलिटीचे बऱ्यांतले बरे प्रोडक्ट्स आमकां जोडूंक चान्स जाता. ओके. आमी तसले एका लॅबोरेटरीक भायर आमी हुंदून आसच्या बदलाक डिपेंडंट जावन आसच्या बदलाक हांवें चिंतलें आतां नेक्स्ट गव्हर्मेंटाची व्हडली व्हडली प्रोजेक्टां येताना आमकां गव्हर्मेंटाच्या प्रोजेक्टाक एलिजिबल जायचे जाल्यार मेड इन इंडिया करता आसतना तांतूय एलिजिबिलिटी आमकां मेळचे जाल्यार असले एक लॅब कंपनीक आसची गरज म्हूण सांगून तशें लागीं 25 ते 30 हाय एंड इक्विपमेंट्स हांवें इन्स्टॉल केल्या. ते ह्युमिडिटी चेंबर जावंक पुरो ह्युमिडिटी म्हणून सांगल्यार तुमकां थंडाय येतावन हाय एंड लायक 60 डिग्री टेंपरेचर जाता आसतना जावंक पुरो हे डस्ट चेंबर जावंक पुरो हाचे भितर तो पावडर घालून लायटा भितर पावडर ऑर डस्ट वचून येतले बरी जावंक पुरो थर्मल चेंबर आसा ते ड्रॉट प्रूफ आसा तशेंच दिशिल्ल्या पंतान हाय वोल्टेज सर्ज जनरेटर आसा अर्थ रेसिस्टन्स आसा लिकेज करंट आसा तशेंच पॉवर एनालायझर आसा असली मागीर आनीकी बेजमेंटांत आनी थोडी हाय एंड इक्विपमेंट आसात. ही पुरा एनेबल लॅबाद्वारे आमी लायट्स चेक करता आसतना आमी करच्या प्रोडक्टाचेर संपूर्ण कंट्रोल आनी भरोसो येता तें पयलें जावन आसा. दुसरे विशय काले म्हणून सांगल्यार आतां आमकां हाय एंड लायटिंगाचेर संपूर्ण नॉलेज आशिल्ले वरवीं आनी टेस्टिंग लॅब आसा केल्ले वरवीं आमी गव्हर्मेंटान आसच्या व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टान पार्टिसिपेट करूंक एक एलिजिबिलिटी. दुसरें आमी आतां खंयच्याय व्हडल्या कंपनीनी प्रॉडक्ट केल्यार तो आमी हांगा टेस्ट करून तांकां गव्हर्मेंटाच्या तर्फेन सर्टिफिकेशन दिवची कॅपेबिलिटी आमकां आसा आनी तें सर्टिफिकेशनाची कॅपेबिलिटी म्हाका येवच्या हप्त्यांत म्हाका त्या सर्टिफिकेशनचे हांगा टोटल टेस्टिंग आसा तें जाल्ल्या उपरांत म्हाका गव्हर्मेंटान सर्टिफिकेशन मेळटा. सो नॅशनल लेवलार तुमकां सर्टिफिकेशन लायट्साचे ते यूज करूंक फिट म्हणून एक फिटनेस सर्टिफिकेट दिवंक जाता आनी ती ऑल ओव्हर इंडियान जावन दी इवन इंटरनॅशनल मार्केटान ती एप्लिकेबल आसा ताका भारी मान्यता आसा. कित्याक जाल्यार आमी एक लायट टेस्ट करचे जाल्यार लागीं आमकां एका लायटी कंप्लीट MRI स्कॅनिंग केल्ले बरी लायट टेस्ट करचे जाल्यार लागीं 60,000 ते 80,000 खर्च जाता. तितलो खर्च आसा म्हणल्यार मस्त नमुन्याचे टेस्टिंग आसता. कित्याक आमी एक लायट प्रॉडक्ट लायनी घाल्ल्या उपरांत ऑर मार्केटीक घाल्ल्या उपरांत तांतूं काही अवघड जावंक चान्स आसा शॉर्ट सर्क्यूट जावंक चान्स आसा तशें पूर आमी अवॉयड करचें हांगा आसता तें आमच्या कंपनी भितर तें परत टेस्ट करून आमी धाडल्यार बरें आसा. आनी आयच्या दिसा आय एम प्राऊड हांव एक हेम्यान सांगता कितें म्हणून सांगल्यार आमच्या साऊथ इंडियांत वन ऑफ द बेस्ट लॅबोरेटरी आमच्या मंगळुरांत लेक्सा लायटिंगांत आसा. कंग्रॅच्युलेशन्स रियली नायस. आनी असले लॅब्स इंडियांत कितल्यो आसात? लागीं 5 ते 6 आसात. पुरो नॉर्थ इंडियांत आसात जावं पुरो हॅवेल्स ऑर प्रॉम्प्टन ऑर बजाज हे पुरो नॉर्थ इंडियांत आसात. साऊथ इंडियांत आसले लॅब एक फर्स्ट टायम खंडिती आमकां सगळ्या साऊथ इंडियाक स्पेशली आमकां दक्षिण कन्नड राज्यांक कोडयाळच्यांक भारी हेम्याची गजाल तुवें एक फेसिलिटी करन कंप्लीट तुवें MRI केल्ल्या बरें म्हूण सांगलें आमकां कळटा MRI म्हळ्यार काय म्हूण सांगून देखून तुवें एक फेसिलिटी हांगा क्रिएट केलाय. आनी भारता भितर कोणायकी हे लायट टेस्ट करूंक ही फेसिलिटी आसा बरी एक आमकां हेम्याची गजाल. आतां हे जोड तुमी 8 वर्सांचे तुमच्या एक्सपिरियन्स लायटिंग एक्सपिरियन्स आतां हे म्हणटाय तूं आतां हे लायट टेस्ट करूंक तितलें तुमकां हें फकत तुज्या लॅबांत टेस्ट जावन वचचे आनी ते भायर काडचे पण एक्सिडेंट जायनातल्या बरें तूं प्रिकॉशन खाण घेताय तुका करेक्ट एक लायट हे थोडं 8 वर्सांनी कांय असलें तुमच्या आमचो इन्सिडेंट जाला की देवाच्या दयान असली खंयची इन्सिडेंट आयच्या टायमार जावं ना. पूण आमकां टॅक्नॉलॉजी स्टडी करता आसतना कसले एक्सिडेंट जावंक पावतात म्हणले नॉलेज आसा. कॉम्पिटिशनांतून आमी शिकल्या दुसऱ्यांनी केल्ल्या लायटांतून आमी शिकल्या मार्केट फीडबॅक आमकां मेळटा ते मार्केटाचे फीडबॅक आमी गॅदर करता आनी ताचेर वर्क करता आसता. तें सोड न्हू आमच्या लागीं कस्टमर सर्वीस डिपार्टमेंट आसा तांचे आमी ट्रॅकिंग एकदम करता. खंयच्या ऑल ओव्हर इंडिया जावन बेलेगांव जावन कितले कस्टमर कंप्लेंट्स जाली खंयच्या नमुन्याची कस्टमर कंप्लेंट आयली ती रिपीटेड जायनातले बरी खाल एनकरेज तशें जाल्यार पुरो प्रिकॉशनरी मेजर्स आमी ह्या कंपनीन तुमी व्हडलो सांगलें तुमी खंयच्याय इन्स्टिट्युशनाक तांणी आपयल्यार ह्या लायटाच्या भशेन तुमचे कडेन अर्न केली ती नॉलेज तर तुमकां फुंक्याक म्हणल्यार ती फुंक्याक दिवंक तुमी रेडी आसात म्हूण
तुमच्या ह्या लॅबान जावन दी तुमच्या फॅक्टरीन जावन दी खंयच्याय विशयांत संस्थ्यांक एज्युकेशन संस्थ्यांक इंटर्नशीप दिवचे चान्स आसता की आमी ऑलरेडी फाटल्या लागी लागी 6 वर्सां काम करत आसता करते. ऑलरेडी मस्त जाणां भुरगीं हांगा इंटर्नशिपाक येतात दिसार येतात हां. आनी तितले मात्र न्ही आमी विश्वेश्वरय्या युनिवर्सिटीन आमी वन ऑफ द वन ऑफ द एप्रूव्ड कंपनी जावन आसा ओके सो मस्त जाणां भुरग्यांक हांव असो अवकाश हांगा दिता कित्याक म्हणून सांगल्यार आमी ही कंपनी केल्ली उद्देशीत सुमार जाणांकाचे व्हरना बरेंपण जायचें म्हणून अशें आसता हांगा इसान्यांच्या भुरग्यांक आमी तो अवकाश दित आसा आनी एक सवाल म्हणजे तुमचे कंप्लीट सोल्युशन म्हळ्यार आतां एकल्याक असलें गरज आसा फॉर एग्जाम्पल एक ऑडिटोरियम जाय जे म्हणजे एज्युकेशनाक या पब्लीक हाका एक ऑडिटोरियम जाय जे म्हण जाल्यार तुमी तें कंप्लीट कॉन्सेप्ट जावन कशें करीजे म्हण सांगून लायटिंगाच्या विशयांत कंप्लीट सोल्युशन तुमी दितात की बरें सवाल येस ह्या कंपनी अशी जाणून जाय म्हणून सांगल्यार आमी खाली एक आयटम सप्लाय करची कंपनी न्ही करेक्ट येस ही जाणवायेन भरलेली कंपनी Right. नॉलेजीन भरलेली कंपनी रायट अशें आसता आसतना हय तुज्या मतींत हय. एक लायटिंगाच्या विशयान म्हाका अशें करूचें ऑर लायटिंग संबंध जाल्लें बिल्डींग बांदचें ऑर त्या बिल्डिंगाक कशें लायटिंग जायचें हय म्हणून तुज्या मतींत आयल्यार हां हां त्या प्रमाणे ही कंपनी डिझायन करून दिवचें मात्र न्ही ताका जाय जाल्यार BOQ करून दिवचें मात्र न्ही काम जाल्ले उपरांत तुमचे बिल्डींग ऑर तुमचो गार्डन ऑर तुमचे देवूळ ऑर तुमचें ऑडिटोरियम अशें दिसता म्हणून सांगून आमी सिम्युलेशन करून दाखयता हय सिम्युलेशन करून दाखयले उपरांत Yeah. आमचें सिम्युलेशन आनी एक्चुअल जाल्लें तुमकां 98 to 99% आमी खालें दाखयलें तें आमी करून दिता हय हय त्या लेवलानुसार आमी करता अशें आसता लँडस्केपा विशयान उलयलें इंडियान व्हडलीं गार्डनां पुण्यान तशीं बिग गार्डन व्हडलीं गार्डनां जावन दी जमशेदपूर अशें ऑल ओव्हर इंडियांत अशें व्हडल्या गार्डनांत आमी गार्डन ब्युटिफिकेशन ताका जाय जाल्यार सम लायटात म्हणजे पावस येवन दी वारें येवन दी वादळ येवन दी आमी आमचे लागीं तशेले प्रॉडक्ट्स आसात खंयच्याय कंडिशनाक फाट जावन येता तसले लायट्स आमी मॅन्युफॅक्चर करता व्हेरी गुड वीक्षकांनो आमी पळयलें हर एका बिल्डिंगाक जावन दी या हर एका खंयच्याय वस्तूक आमी पळयता दिसाक बारीक सोबीत दिसतात पूण रात जातना ती शायन जायचे ताजे खातीर लायटिंगाचें कशें आमच्या रोनाल्ड डिसोजान तें कशें बदलिलां रातीचें वातावरण म्हाका एक तुजे कडेन एक सवाल अशें केल्ल्यांत आतां जावन दी रिलिजियस प्लेसीस तुवें मुर्डेश्वर टेंपल केलें दुसरे देवळां तांकां हांकां पुरो लायटिंग्स रातीच्या वेळार ती शायन जातात हें केल्ल्या वरवीं ओके हें केल्ल्या वरवीं इगोर्ज्यो आमच्यो म्हळ्यार बेसिलिस्का जावन दी वेलंकणी या आनी दुसऱ्यो इगर्ज्यो म्हळ्यार मस्तू काले म्हणटात ताका सांत आंतोनी श्रायनाचें ताचें ह्या देवळांचें कटील टेंपल तशें केल्ल्यान हांगा कशेंय रिलिजियस टुरिजम आसा पूण नायटाक लायटिंग पळोवच्या खातीर टुरिजम वाडत की ह्यो एक बरो विशय काले म्हणून सांगल्यार आमी जंय मोव आसा थंय करेक्ट तशें खंय सोबीत दिसता खंयचेय विशय खंयचे सोबीत दिसता अट्रॅक्टीव दिसता ऑटोमॅटिकली पब्लीक येता क्राउड एक आमी इगर्जांनी अशेल्या जाग्यान भक्तीपण सोडूंक कशेले लायट जाय तें थिमा प्रमाणे थीम बेज लायटिंग तें करता आनी एक कडेन एंटरटेनमेंट मागीर थोडे कडेन लायक पब्स बार्स डिस्कोथेक्स तशेले आसा थंय आनी एक नमुन्याचें सो हे पूर आतां TV चॅनल म्हणटाना त्या नमुन्याचें अशें त्या वातावरणाक होंदून जाय जाल्यार लायटिंग आमी करता कंडीस जावन एक जागो आमी ब्युटिफाय केल्ल्या उपरांत थंय फुटफॉल्स फॉर एग्जाम्पल आमी पुण्यात एक अटल बिहारी वाजपेयी गार्डन केल्लें त्या गार्डनांत वॉकवे सांगता लायटिंगाचें आमी सिम्युलेशन करून लायटिंगाचें आमी प्रोग्रामींग केल्लें तें गार्डन केल्ल्या उपरांत एका दिसाक 6,500 जण सांजेर वॉकिंगाक येताले व्हेरी गुड येस वॉकिंग सो एका बंदान ब्युटी जाली एका बंदान हेल्थ सो 6,500 4 एकऱ्या जाग्यांत लागे 15 राउंड वॉक पातान चलता आसतना एक 508 किलोमीटर तांणी चल्ल्यार एका बंदान हेल्थ जालें तांणी एंट्री फीज 20 रुपये दवरल्यात एका बंदान कलेक्शन जालें टुरिजम जालें आयलो लोक येता रेव्हेन्यू जनरेशन जालें व्हेरी गुड आतां आमी हांकां ह्या प्रोडक्शन प्रोसेस लागीं आसा एक लायट तो मॅन्युफॅक्चर करूंक सुरू केल्ल्या सावन कितल्या टायमा भितर तो जाता
आनी कितले जण तांकां इनवॉल्व आसा, खंयची प्रोसेस तांकां वाटपल्या आमच्या विक्षकांक सांगेत गे. या Yeah. आम्ही आमच्या कंपनीत सडताव जापनीज प्रोडक्शन सिस्टम आणि जापनीज वर्किंग कल्चर आम्ही अडॉप्ट केला. ओके. अशें आसता खरी एक लायट हांगा मॅन्युफॅक्चर जावनचे 7 मिनिटाक एक लायट रेडी जाता. 7 मिनिटाक. सो आनी तुका काल सांगल्यार एका बेंचार तुम्ही पळोवन आसा हांगा 8 जण मेंबर्स बसल्यात. वय. एका मेंबरान केल्लें काम तंच काम तो 100 फावटी 1000 फावटी तंच करता. ताचे 7 मिनिटाचें काम जाल्ले नंतर ते प्रॉडक्ट नेक्स्ट स्टेजाक येता, नेक्स्ट स्टेजाक येता. सो कंप्लीट करताना एक लायट रेडी जावन आसता. रायट. सो केदाळात आनी तेंच काम रिपीटेड करता आसतना एक क्वॉलिटी आणि कन्सिस्टन्सी आणि प्रोडक्टिव्हिटी Right. हे तिनी आमकां अचीव करूंक जाता. Right. अशें आसता आसतना हाच्या वरना कंपनीक आपणें केल्लें काम बऱ्या रितीन करूंक मस्त हेल्प जाता. ओके. व्हेरी गुड. मागीर हाच्या फाटल्यान उरले थोडे प्रोसेस आसतात लायक फॅब्रिकेशन, पेंटिंग, तेंपर आसता, तेंपर आउट ऑफ द प्रोसेस जाता. Welcome to Lexa Lighting Experience Center. You're about to witness lighting excellence. मिस्टर रोनाल्ड, आम्ही फॅक्टरी पळयली आनी आमी लॅब पळयलें, रिसर्च लॅब पळयलें. आतां आमी तुज्या ऑफिसाक येयल्या. तुजें आतां एक क्लास तुवें एक तुजे लायटिंग प्रोडक्ट्स हर एक तुवें एक क्लास तुवें दाखयलें. आतां ह्या क्लासांत हांव मासाक वचें तुजें एक येवजन आसा. तें कितें येवजन तुजें? आम्ही येदोळनुसार पुरा हाय एंड प्रोजेक्ट्स केल्यात. लागी लागी कंपनी सुरू करून 4-5 वर्सां मुसळ जाल्यार थोडी वेळांत एक असली कंपनी आसा म्हूण सांगून सुमार जाणांक गोत्तना आनी जाय जाल्ल्या मनशांक कोणा जाय तांकां मात्र कोता ते आमकां सोदून आयल्यात. पूण आतां क्लास आतां मासाक हेची गरज कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी आसचे ते प्रोजेक्ट निश प्रोजेक्ट म्हळ्यार अप्रुपायाचे हाय एंड प्रोजेक्ट्स ते हर एक कडेन आसना. तशें आसता आसतना आतां म्हजी आशा आसा की लेक्सा लायट घराघरांनी वचचे म्हणून सांगन, हर एकल्याच्या घराघरांनी तो लेक्सा लायट दिवो तो जळचे म्हणून सांगून म्हजी एक आशा आसा. त्या देखून हांव क्लास जावन व्हडले हाय एंड प्रोजेक्ट लायट आतां हांव घराक जाय जाल्यार डावन लायटर्स, बल्ब्स, ट्यूब लायट्स अंगडींनी मेळचे प्रमाणे मेळचे बरी ते पुरो प्रोडक्ट्स आमी स्टार्ट केल्यात. ओके. आनी ह्या प्रमाणे आतां ऑलरेडी फर्स्ट स्टार्ट करता आसतना आमी कर्नाटकांत आमच्या राज्यांत कर्नाटकांत लागीं 1300 शॉपांनी आमचे प्रोडक्ट्स आमच्या ग्राहकांक मेळटात आनी थंय तांणी ते लायट्स काणगेत. आनी आमी रेटी विशयान सांगचे जाल्यार एक मॉडरेट रेट दवरल्या आनी बऱ्या क्वॉलिटीचे प्रोडक्ट आमी आमच्या कस्टमराक दिला. ऑलरेडी तुमी टेस्टिंग फेसिलिटी तें पुरो पळयलें. सो आमी खाली एक लायट जस्ट सप्लाय करची न्ही, मॅन्युफॅक्चर करून करेक्ट जावन टेस्ट करून ग्राहकांक बऱ्या क्वॉलिटीचे प्रोडक्ट मेळचे बरे आमी करतात सांग. सो क्लास टू मास. ओके. वीक्षकांनो, तुमच्या आनी सद्याक ह्या हाय एंड लायटिंग आतां मास म्हण सांगल्यार तुमच्या घराघरांनी काल जाय जावंक परत तुमच्या गार्डनाचे लायट जावन दी, या तुमच्या घराचे लायट जावन दी, बल्ब जावन दी, ट्यूब्स जावन दी, फिक्स्चर्स जावन दी, सोलार हर एक तुमकां लेक्सा ब्रँडर न्ही, लेक्सा ब्रँडर लेक्स रायज म्हणून ताका लेक्स रायज म्हणल्या ब्रँडर सद्याक मेळटले. आनी ताणें मिस्टर रॉनीन सांगल्या बरी 1300 शॉपांनी कर्नाटकाच्या
हे आसतले फ्युचरान मागीर दुसऱ्या कडेन दुसऱ्या स्टेटान आता ह्या वर्सात न्हू आमी दुसऱ्या दुसऱ्या स्टेटीन म्हणजे ऑलमोस्ट साऊथ इंडियांत सगळ्यांना स्प्रेड करूंक ऑलरेडी प्लॅन ऑफ एक्शन रेडी केला. ओके आतां इतलें पुरो 8 वर्सांनी जाल्ल्या ह्या सक्सेस स्टोरी ही आनीकी मुखार वचचे आनी आज तुमचे कडेन 340 कोण आसात, तुमचें टीम आसा. हांव एम्प्लॉईज म्हणना, होय. तुमचें टीम आसा. ह्या टिमांत मुखल्या एक 5 वर्सांनी या मुखल्या 5-6 वर्सांनी तुमी कितले टीम तुमचें बिल्डअप करतात आनी मुखलें तुमचें ग्रोथ प्लॅन केलें. आयच्या दिसा म्हाका लागी 340 मेंबर्सांक हांवें काम दिवन लागी 1200 मुसो लोक ह्या एका संस्थेंत हांव सदांचें जेवण जेवतीत आसा. वय हो म्हाका आतां सद्याक 3000 तावन 5000 तावन 10000 वय करची एक आशा आसा. आनी देवाचे बेसांव आनी तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आसल्यार खंडीत जावन ह्या एका कामांत हांव सक्सेसफूल जातलो म्हणले पातयेणी दृढ आसा. आनी वर्सान वर्स हांवें जेंचें कितें सांगल्यार मनीस जावन जल्मल्ल्या उपरांत देवान ती छाती दिला जाल्यार ती बेळवणगी म्हणटात ती वाडावळ आमी वर्सान वर्स करी जेस्त ती करनासतना ह्या लेवलार आसल्यार ते आमी दिवटणेपणां दवरल्या देव्या बरी जाता. तशें जावं म्हाका मन ना. आमचो प्रकाश सगळ्यांनी पासार. तुमकां पळोवन हांव इन्स्पायर जाता कित्याक म्हटल्यार 70-80 वर्सां जाता जाल्यार हांवें सुटसुटीत जावन आसाचें म्हणल्यार एक आशा आसा म्हाका. खंडीत त्या प्रमाणे मुखाराचे प्लॅन आसा. आमी न्यूज कर्नाटकांत हांव न्हू हे कार्यक्रम केला आनी 14 वर्सां पयलें आमी सुरू केल्लें एक आमचें एक मतींत आसलें एक उद्देश म्हण सांगल्यार लोकांक कामां जायचें म्हण कोडयाळांत. आज मस्त संस्थे आयल्यात, कामां दिते आसात आनी तुमी सांगलें 5000 लोकांक काम जायचें मुखल्या एक 5 वर्सांनी. बरें चिंता आमच्या कोडयाळांत इंडस्ट्रीज येयचे, नवे IT कंपनीज येयचे, सकट जायचे लोकांक हांगाच एक तालंत आसल्यानी रावोन ब्रेन ड्रेन जायनासतना हांगाच रावचे बरें जायचे. आमचें एक तातूंत मेळटा म्हण सांगल्यार आमी एक MSMEक आनी स्टार्टअपांक एक प्लॅटफॉर्म दिते आसा. तांचे ते कितें करतात तरणाटे आमच्या समाजींत तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिवन तांणी काल व्यार वयवाट करतात, तांचे प्रॉडक्ट्स आनी सर्विसीस काडले ते सगळ्या संवसाराक पावोवचे आमचे एक उद्देश. हाच्या विशयान तुमचे 2 शब्द. एक भोव वर्तें आनी जोगतें चिंतप जावन आसा. कित्याक म्हूण सांगल्यार आमचे तरणाटी भायल्या गांवांत वचून तांचो फुडार बांदच्या की आपल्याच गांवांत असले संस्थे स्टार्ट करून 5 जाणांक 10 जाणांक 25 जाणांक अशें वाडत आयल्यार आमची संस्कृती आमची वाडावळ जावच्यान दुसरी उदाहरणां अशें आसता. हे एक कार्यक्रम तुमी करतात आसा हाचे तावन सुमार जाणांक विविध तरांची जाणवाय मेळटा. कोणाक एक ल्हानसो एक एंटरप्रिन्यूर जावंक आशा आसा की तांकां एक उमेद मेळटा आनी ही जाणवाय वापरून तांणी मुखार वचूंक एक अवकाश मेळटा. ते मात न्ही तुमच्या संस्थेंत तुमी ह्या रितीचे प्रोग्रामां केल्ले वरवीं हाचे तावन समाजाक एक वर्ती देणगी तुमी दिता तुमच्यान दुसरें सवाल ना. आनी म्हाका हें प्रोग्राम मस्त लायक जालें आनी ह्या एका प्रोग्रामा वरवीं तुमी म्हजी वळख लोकांक दिवचे तुमी प्रयत्न केला. तुमकां मस्त देव बरें करूं. देव बरें करूं. आमकां फॅक्ट्रीक आपोवन आमकां आमंत्रण दिवन आमी सांगात आयल्या, फॅक्ट्री पळयली, तुमचे रिसर्च एक्सपिरियन्स रूम लॅब पळयलें, एक्सपिरियन्स रूम पळयलें. हर एकांत आमकां व्हरती दसूचकाय लभली. म्हळ्यार आमच्या ह्या एक ग्रामांतर प्रदेशांत एक हांगाच्या रुरल लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिवन बऱ्या चिंतपान तुमी हें केल्या. तुमकां म्हळ्यार आमी अनंत म्हणटा हांव हातूं अनंत काल म्हणसर हे सोडून दी वाडोवन दी. देव बरें करूं तुमकां. थँक्यू सो मच. थँक्यू.